वेता कुशलकाय संतोष म्हाका दितोल्या हांव वेता देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्मेची नवी आमच्या येशू क्रिस्ताची कृपा देवा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्मेचो एकवट तुमचे सवी आसूं. म्हज्या प्रिय भयण भयणीनो, द गूड न्यूज इज देव आमच्या पातक्यांचो मोग करता आनी देवान आपल्या पुताक धाडलो आमचे पासत आमी पातकी देखून. तो पातक्यांचो मोग करता, पातोक ताका नाका. तर आमी देवाक दिन वासूया आनी सदांच आमी देवाचे काकलुतीक देवाच्या मोगाक उलो मारुया, कित्याक आमी देवाचे काकलुतीचे गरजेंत आसा. आनी हेंच मनान धरून ही मिसाची भेट करतना आमीच जायत्या भासांनी पातोक केलां. चुकी केल्यात देवाचेर एकामेकाचेर तें ओळखून घेवया आनी काळजांतल्यान दूख धरून बोगसणे मागूंक आमी तयार जावया. हांव पातकी सर्पविदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो बोड प्राण. ह्या पासत बेगीन सदांच वाड मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पविदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससणेच्या जिविताक पावूं. सुमयाक काकलूत कर, क्रिस्ताक काकलूत कर, सुमयाक काकलूत कर. प्रार्थूया. मोगाय बापा, आमी तुका उलो मागता, आमची मागणी दोयन आयकून घे. आमी कितें करचें तें आमकां दाखय आनी तूं दाखयताय तें करूंक आमकां बोर दी. हें मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता नराजोड चलयता सासणेच्या ससनांक. हेब्रेवांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, खरेंच देवाचें उतर जिवें आनी सुडसुडीत. तें दोनूय वाटांनी पाजलोले तोरवारी परस भितर रिगता. मनशाच्या जिवाचें आनी आत्म्याचे सांदे आनी मेंदू दोशीन जातात थंय पर्यंत रिगूंक ताका शक्ती आसा. तें ताच्या काळजाचे अंत्रेक आनी चिंतना पारकिता. देवा मुखार लिपोन उरता तसली रोचना ना, पूण सगल्या ताच्या दोळ्या मुखार विंगळें आनी उक्तें आनी ताका आमी आमच्या कोरन्याचो हिशोब दिवंकूच जाय. आमी उच्चारता तो भावार्थ थीर करुया, कारण जेजू देवाचो पूत स्वर्गार देवा सरशीं रिगला. तो आमचो महायाज्ञीक कसो देवा मुखार उबो आसा. आमच्यो अस्कोतायो ताका लागोनात. तसलो आमचो महायाज्ञीक न्हय. ताणें पातक करूंक ना खरें, तरी आमचे भाशेन सगल्या जिन्सांच्या ताळण्या कोश्टांनी ताची परिक्षा जाली. तर विस्वासान कुरपेच्या शिवासना लागीं सरुया. थंय आदाराची गरज तेन्ना मेळटली आमकां काकलूत आनी कुरपा. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुजीं उतरां सोम्या, आत्मो आनी जिवीत. सगळीं म्हणया, तुजीं उतरां सोम्या, आत्मो आनी जिवीत. सर्वेस्पराची सुमूर्त सर्व बरी, जिवाची गोठाय. सर्वेस्पराचे नेम कायदे सदांच खरे, नेणट्यांची जानवाय. जबाब, तुजीं उतरां सोम्या, आत्मो आनी जिवीत.
सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष, सर्वेस्पराचो हुकूम स्पश्ट उजोळ दोळ्यांचो उजवाड. सबाब तुजी उतरां सौम्या आत्मो आनी जिवीत. सर्वेस्पराची भोक्ती भोव पवित्र सदां तोकपाची. सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे. सबाब तुजी उतरां सौम्या आत्मो आनी जिवीत. म्हज्या तोंडांतलीं उतरां म्हज्या काळजाची चिंतना तुका मानव सर्वेस्परा. म्हज्या खोडपा म्हज्या तारका. सबाब तुजी उतरां सौम्या आत्मो आनी जिवीत. उदकाराक सगळीं उबी रावया. Sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयदांक सुटका पुरगोटूंक सर्वेस्परान म्हाका धाडला. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. सर्विस्पो तुमचे सवी आसूं. मार्क पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू दुसरी दर्याचे वेडेर गेलो आनी सगलो लोक ताचे सुशें आयलो आनी ताणें तांकां शिकवण दिली. फुडें चलून वेतना मांडवीर बसलेल्या लेवीक आल्फेयाच्या पुताक ताणें देखलो आनी ताका म्हणलें, म्हज्या फाटल्यान ये. आनी तो उठून ताचे फाटल्यान गेलो. ताच्या घरांत जेवणाक बसलेलो आसतना सोबार दंड वसुलदार आनी वायट स्वभावाचे मनीस जेजू आनी ताच्या शिसां बरोबर जेवणाक बसलेले. तोरांतले जायते जाण ताचो पाटलाव करताले आनी तो दंड वसुलदारां आनी वायटव्यां बरोबर जेवता खाता ते पळोवन फारिसेव पक्षांच्या धर्मशास्त्रांनी ताचे शिसांक विचारलें, दंड वसुलदारां आनी वायटव्यां सांगाती तुमचो गुरू कित्याक खाता पियेता? हें आयकून जेजून तांकां म्हणलें, बरीं आसात तांकां न्हय पूण वायटाकारांक की भुयजाची गरज. तर हांव प्रमाणीक मनशांक न्हय पूण पातक्यांक आपोवंक आयलां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. म्हज्या प्रिय बांदभयणीनो, आमचें असोसिएशन म्हणजे आमचे फ्रेंड कोण? आमी कोणा बरोबर भोंवता? कोणाक आमी वेंचून काडटले आमचे इश्ट जावपाक? दुबावरीत बरे मनीस न्हय. चोराचो हांव फ्रेंड जातलो काय? दुबावरीत जावचो ना. क्रिमिदोर ताच्या बरोबर हांव भोंवतलो काय? दुबावरीत ना. आमच्या जिवितांत आमी बरे मनीस संवसार तरी बरे म्हूण दोत्ता, वो मानाचे मनीस आसात, व्हडले मनीस आसात, तांच्या बरोबर भोंवपाक आमकां भोव बरें लागता. म्हज्या प्रिय बांदभयणीनो, ही मनशाचें चिंतप, ही मनशाची चाल, ही मनशाची वागणूक. जेजूची वागणूक कितें? ताच्या आख्ख्या जिवितांत तो इश्ट कोण? आपोस्ल, आन्नाडी, सारके नेणार मनीस, कांय शिकोन आसलेले, ते कोणी गाडी बिडी मारताले आसलेले, तांकां ताणें वेंचून काडले, तांच्या बरोबर तो भोंवतालो. धर्मशास्त्री फारिसेव सगळे फावटी सगळे वेळार सगळे भाशेन ताका केणटाले, कित्याक तो पातक्यां बरी जेवता खाता, वायट स्वभावाच्या मनशां बऱ्यो भोंवता. हें जेजूक नांव दवरलेलें म्हटले भाशेन तांचो तो इश्ट. आनी आयज म्हज्या इश्टानो, आमकां खरेंच आतवेंच दिसती पडटा. तो आपले शिस्त जावपाक खारव्यांक ताणें वेंचून काडले बरें आसा. आयज तो
दंड वसूलदाराक म्हणटा तूं म्हज्या फाटल्यान ये. नाव दंड वसूलदार म्हणल्यार जावपोच म्हणल्यार वो तो वावर करपोच म्हणल्यार वायट. त्या मनशाक नांव नासलें, त्या मनशान म्हटल्या भशेन वायट नांवान जेवचें पडटलें की जिवीतभर. कित्याक दंड वसूलदारांक चोर नागवणे असले मनीस म्हूण लोक जाण आसलो. आनी तसलो वावर हे लेवीन आल्फियाच्या पुतान विजून काडलेलो. कारण आमी देव जाणा कितें म्हूण. पूण तागुडे पयशांची आसूय आसलेली आसतली. आयज जेजू ताका म्हणटा तूं म्हज्या फाटल्यान ये. म्हज्या इश्टानो, पयशांचो भार घेवन कुशीन दवरून दुडी मेवताले ते सोडून, आपल्याक प्रॉफिटेबल जॉब तो सोडून जेजू फाटल्यान वचप म्हणल्यार खरेंच अवघड. कित्याक जेजूस मस्ट हॅव बीन रियली चार्मिंग लिडर. ताचें उतरूच म्हणल्यार काडीच मोवाड जातलें आसतलें. आनी खरेंच रोखडोच गेलो. सगळे मांड सोडली, दूद सोडली, सगळें सोडलें आनी जेजू फाटल्यान गेलो. आनी जेजून ताका खरेंच आपलो आपोस्तल केलो. माथ्यू वतो लेवी म्हणटात तो. आनी म्हज्या परिचयाचें हें पळोवन जेन्ना जेजू तांगेर जेवपाक गेलो तो खुशाल जालो आसतलो. जेजूक जेवणाक आपयलो आसतलो. आनी तो जेजू तांगेर जेवणाक बसलो आसतना जेजूचे शिसूय जेवणाक बसले आसतना ते जेजूक खेळूंक लागले. आनी जेजूक विचारूंक ताका तांक नासलेली, ताका बोड नासलेलें. ते जेच्या शिसांक खेळूंक लागले, जेच्या शिसांक पाचारूंक लागले, जेच्या शिसांक तोपूंक लागले. कितें रे तुमचो शीस, कितें तुमचो गुरुजी, ताका खबर ना तो कोणा फाटल्यान भोंवता. तो आयज जेवणाक बसला तो कोण तो खबर ना. कसल्या मनशां बराबर तो भोंवता, पातकां बराबर, वाटसोबाच्या मनशां बराबर ताका खेळूंक लागले आपोस्तलांक. जेजून हें पळोवन हें जाणो जावन जेजून ताका सांगलें वयजाची गरज कोणाक, बऱ्यांक वायटांक, पिड्यास आसा ताका न्हय. वय हांवूय आयलां वायटाकारांक आपोवंक, बरें आसा ताका न्हय. हांव त्या फारिजियांक बा ते म्हज्या फाटल्यान येवचे नात. हे मनीस म्हज्या फाटल्यान येतात, हांव तांकां आपोवंक आयलां. आनी खरेंच म्हज्या प्रिय इश्टानो, आमी खुशाल जावया. देवान आमचे पासत जेजूक आपल्या पुताक धाडलो. आनी तो पयल्या वाचपांत म्हणटा ते प्रमाणे आमचो मायात्नीक सदांच देवाशी आमचे पासत मागोत आसा. आमी खुशाल जावया. जेजू आमचो मायात्नीक आमचे पासत ताणें भेट केल्या, आमकां सोडयल्यात. पातक्या पासत तो आयला. पातकांतले आपूण पातकी जावंक न्हय, आमकां पातकांतले काडूंक, आमकां सर्गीच्या राजाचे दायजी करूंक. देवाक दिनवे सेवा काडुया, खुशाल जावया. आनी आमच्या जिवितान आमी वायट सोडून जेजू बरी जेजूच्या जिवितान बरोवन खरेंच सर्गीच्या राजाचे दायजी जावंक आमकां देणे दी म्हूण सदां काल वावरुया. दुसऱ्या पासत दुसऱ्यांक आदार दिवया आनी सदांच आमी आमचे मागणी करुया. आमची दाना ईश्वरा तुझे मुखार, परमेश्वरा वरदाना समस्तानी भेटोची. परमेश्वरा वरदाना समस्तानी भेटोची. म्हज्या भावन भगिनीनो, ही आमचें बलिदान आनी आमची देणी सर्प विदार देव बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक मोहिमे आमचे आनी आखे पयसुंबेच्या देवाक सर्वेस्पूर मानून घेवं. बापा, तुज्या भुरग्यांची भेटवणी तुका मानू. तिचे वरवीं आमी पवित्र जावंक पावूं आनी जें आमी भक्तीन मागता तें आमकां मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पूर विदारा आनी सासणीच्या देवा, सर्वकाडी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिन वाचतांक जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनीक एक देणें. आमच्या दिनवासणेच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकूल चडना. तरी असलें प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवतांचो दरबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी
तुजें कितोन निरंतरी गाजयता हांव. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वीस कोण स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदणी पवित्र करूं म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्त मरण सोसूंक वेचे आदीं तांणी उंदो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हशी कूड तुमचे पसत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी ससनीक कोरेऱ्याचें रगत. पातकांचें बोगसणें मिरच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगड्यासाक करात. पावार्थाचो गूढ परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुळेन रगत शेवतले आम समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे यत्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मिल्यांत ते आमच्या भाव भयणीचीय काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, बागेन धर्मदुतां, बागेन जुजे तिच्या पोती सांगाती, बागेन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर पदवीदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक. देव कितलो बरो. आमी खुशाल जावया. तो पातक्यांचो मोग करता आनी पातक्यां पासत देवान आपल्या पुताक धाडला. ताणें आमची सरवण केल्या. आमच्या पासत तो मेला आनी पातक्यांचो इश्ट जाला. ताका दिन वाचून जेजूचे कडलें प्रार्थन घेवन सर्गीच्या बापाक आमी सगल्यांनी हात जोडून म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस. आनी आमकां ताळडीत पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या आण्यांक आमी बरवंशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता,
म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाळताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणेच्या ससनाक. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक माय मोगान जेजूच शांती भेटूया. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढलेले आमचे काकूर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढलेले आमचे काकूर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. येजू क्रिस्ता जिवेदाच्या पुता बापाचे कशे प्रमाणे आनी पवित्र आत्मेच्या सहकार्यान तुज्या मरणा वरवीं संवसाराक तुवें जिवितिलें. हे तुजे पवित्र कुडयान रक्ता वरवीं सगळे आमच्या कोटेपणांतली आनी सोर वायटांतली आमकां निवार आनी सदांच तुजे आत्मे पडूंक आमकां आदार दी आनी तुजे सोरशिली वेगळी सोरूंक कोदींच आमकां निर्मी नाका. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जिवनान आमकां पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. म्हज्या भितरीचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. तुजे ताय वोर म्हाका पोसरू सोड नाका. प्रार्थुया. सोर पदवीदारा देवा, ह्या तुज्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय आनी नवी घोटाय दीत आसाय. ताचे वरवीं आमचे जिणेची चाल तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी कोत्ता तें सगळें तुका मानो. ह्या मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवी आसूं. सोर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन एकामेकाच्या मोगान जिवंक सदांच जेजूक दिन वासूंक तुमकां धाडटा. तुझ्या